10 आमकां कॉल येयले हा पळय तेजो गॅस लिकेज जाला म्हणून. टर्न जाली हांगा पावले ऑफिसर प्रशांत दर्गाकर पावलो हांगा आनी त्यांनी पळयलें जाल्यार एमोनिया गॅस लिकेज आहा, सरावंडींग सगळे पोल्युटेड जाल्लेले आसा. इमिजिएटली आमी सरावंडींग जे लोक आसा पळय तांकां इव्हेक्युएट केले हांगांतल्यान पयस सरा म्हणून सांगलें. ओके. आनी सायमल्टेनियसली आमचे हे जे आसा एमोनिया आसा एज पर रुल्स एमोनिया आसा पळय तो डायल्यूट करूं शकता, आमी एक करूं शकना, पूण मॅक्झिमम तो डायल्यूट करच्या खातीर आमी स्प्रेईंग चालू केलें. एक आमकां 20-25 मिनटां लागली हे करपाक, डायल्यूट करपाक, स्प्रे करपाक. आनी मागीर आमी भितर एंट्री जाली. भितर एंट्री जाल्या उपरांत आमचे जे म्हजो जो क्रू आसा दोग जाणांनी एमोनिया सूट घालून भितर गेले, एमोनिया आनी क्लोरीन सूट घालून भितर गेले आनी पयलें जाल्यार सिलिंडर आसा 350 kg cylinder आसा ते सकयल्यान ताजो नॉब जो आसा पळय तो तुटून पडलो. सो इमिजिएटली ओनर आसा पळय ताका विचारलें की कितें करूं शकता, तो म्हणपाक की आमी आपूण इंजिनियरांक हें केला, आपयला, इंजिनियर ऑन the way आसा म्हणून आमी दुसरें आनी कितें पर्याय ना आमच्या कडेन म्हणून डायल्यूट जाता इतलो मॅक्झिमम डायल्यूट जाता असो केलो आनी ऑलमोस्ट आतां एक 90% तो डायल्यूट जाल्लो आसा, 10% आतां वास आसा. पूण तरी आमची आनी एक गाडी येवपाची आसा तितूर आनी सरावंडींग मातशें स्प्रे करतलो, सारको टोटल डायल्यूट जालो वास हांगासून गेल्या उपरांत मागीर गाडी जी आहा ते भितर वतली. जे आसा म्हापसा जे आपयला हांवें म्हज्या हायर ऑथॉरिटीक इन्फॉर्म केला की एमोनिया लिकेज आनी एसकेएम कोड प्रमाणे तेंच्यांनी म्हाका गायड केला की कितें करपाक जाय तें. ओके. सो ते प्रमाणे हांवें केलां आनी ऑलमोस्ट 90% कंट्रोल जाल्लो आसा. ओके.